नमस्कार, हांव जयेश शेटगांवकर। आयज एक सामकी सिरियस गोष्ट मुर्मुगांवांत घडली की खंय तरी आमचो आमदार एक 50 लोकांक घेवन कितें तरी विंड स्क्रीन बांदपा खातीर खंय तरी प्रयत्न करता खंय आनी कोळसोचें पोल्यूशन हाडोवपा खातीर प्रयत्न करता खंय। आतां म्हाका ही त्या फाटल्या लोकांची तोंडां पयलीं काय अशें कळून येयलें की तांकां लोकांक कांय कळोंक ना हो कितें सांगूंक सोदता तें। पूण म्हाका जितके घडये कळपाक जितके म्हाज्या कळण्याक जितके कळ्ळें पळय त्या पद्दतीन हें कळ्ळें की म्हाका हो कोळशा बद्दल उलयता आनी हो आयज जिखोन जाल्या उपरांत कोळशा बद्दल उलयता, कोळशाचें पोल्यूशन थांबोवपाच्या खातीर। हेणी JSW डोम घालूंक लायलो, तेंच्यांनी डोम घातलो आनी ताच्या वयल्यान तेंचें कोळ पोल्यूशन जावं ना म्हणून हो तेंच्या बरोबर मिटींग घेवपाक लागलो। आतां हो अदानी कडेन पावलो आनी अदानीक सांगता व्हडली एक स्क्रीन घाल्या तितून खंय कोळशाचें पोल्यूशन आडावतलें। आतां ही खंयची टॅक्नोलॉजी ती म्हाका खबर ना आनी 2 वर्सांत घडये हो सगळ्यांचो वारोय आडावपाक आहा। ज्या पद्दतीन हो कोल पोल्यूशन ते स्क्रीन घालून वाडोवपाक सोदता पळय त्या पद्दतीन ह्या आमदाराची इतकी कॅपॅसिटी शुवर आहा की हो वारो आडयतलो लोकांचो। मुर्मुगांवच्या जनतेक दोनूय आमदारान आजी आनी माजी आमदारान दोगांयनी फोंडान घातलेलो आसा। एकटो हिंगाच्यान सुरवात करता आनी तो दुसरो सोंपोवपाची कामां करता। हे सारकी कळटा हेंची खंयची जी पद्दत कामाची जी पद्दत पयली तूं जाल्यार सारकी कळटा। दोगांय एकामेकाक गटा घडये ते सांजचे वॉट्सॅप कॉलिंगाचेर आसतले, हेतून म्हाका कांय डावट ना। कित्याक हे कोल पोल्यूशना बद्दल उलयता जो आमदार पयलीं आरडटालो की हे कोल पोल्यूशन आपूण आसा तर कसोच चलोवंक दिवचो ना, आयज तो डोम घालपाचे पद्दती उलयता, स्क्रीन घालपाचे पद्दती उलयता आनी हे कसले कसले म्हाका ते एक्चुली कळना येना कसले कसले ते टॅक्नोलॉजी तो हाडटा। कळ्ळें तुका न्हू, हातून हे फूल कळटा दोगांय सेट जाल्लेले आसात आनी दोगांय हे मुर्मुगांवच्या जनतेक हेंच्यांनी दोगांयनी ग्रांटेड घेतलेलो आसा। आनी जे मेन मुद्दे जे मुर्मुगांवचे आसात कोळशाचें पोल्यूशन हो आसात तातूंतूच की म्हाका दिसना ह्या आमदाराच्यान घडये हेचें सोल्यूशन जातलें, कित्याक हो टोटली सेटअप आमदार जाल्लो आसा आनी हेच्या खातीर आख्या गोंयची बी चूक मागता। हो एक तर चुकोन निवडून येयलेलो पूण आयज गोंयांत नाल्ल म्हारग जावपाचें कारण हो आमदार जावन गेल्लो आसा। हो 4 फोग लॅम्प लावपाक आनी कितें काय म्हणटा 2 बोरवेल मोटर घालपाक हो 7-7, 8-8 नाल्ल फोडपाक लागलेलो आसा। सो ताका लागून आख्या गोंयच्या जनतेची हांव चूक मागतां की बाबा असलो चुकोन हो आमदार हे मुर्मुगांवच्या लोकांनी निवडून हाडलो, जेच्या खातीर गोंयभर नाल्ल तर म्हारग जाल्यात। दुसरी गोश्ट म्हणटा ती ही कोळशाचें पोल्यूशन हेच्यान कांय हें निभावपाचें ना। हे दोगांय आमदार ह्या प्रायवेट कंपनी बरोबर सेट आसात आनी हे मुर्मुगांवच्या जनतेन विचार करपाची गरज आसा।